म्हापसा गिरी पंचायतीन नव्या सरपंचाची बिनविरोध निवड जाली। गिरी पंचायतीन खोशयेचे वातावरण पातळिल्ले दिश्टी पडटा। पळयात पुराय बातमी। बाकी घेता पहिले पंचायत मेंबर हांव एक सरपंच पयलींचो तेन्ना आमचो बाबाजी गडेकर पयलो आसलो तो कामां बरी करतलो आनी आदले ताका सगळे ताका कितें म्हायती आहा 15 वर्सांचो हे लॉजिकान आनी फर्स्ट टायम तो सरपंच जाता। थँक्यू। देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांगासर म्हाजें जमिल्लें सगळें म्हाजे वोटर जावं म्हाजे गिरवड जावन भाव तांकां सगळें तशेंच म्हाजे कलीग मेंबर सगळें म्हाका देव बरें करूं। कित्याक म्हाका 4 टर्म जालो अजून मेरेन हांव सरपंच पद कांय दिसांची म्हाजे कलीग मेंबरांनी तशेंच म्हाजे लोकांच्या सहकार्यान म्हाका संदी मेळयल्या ती हांव बरेपणान पार पाडटलो। कोणाची कसली समस्या आसली ती हांव दूर करतलो आनी प्रत्येक म्हाजो हे आसलो हेतू कितें देवळाची बी कितें तरी हें करपाचें नीव करून दाखोवपाचें। ना तेज्यावरूच आतां म्हाका तो करूंक जाय आतां करून मागीर करून सांगता मागीर। हांव एक सरपंच विलेज पंचायत गिरी एज पर आमचो उलो आप जाल्ले की ह्याक वरास म्हाका मागीर आसलो तो बाबाजी जातलो अशें सगळ्यांक हें वांटून दिल्लेलें आसात। एज पर आमच्या वॉर्डाच्या हेजेर हांव बरे हितून रिजायन जाल्लो आसा अशें ना खंयसरूच की आमचे एक 9 मेंबर आसता थंय डिस्पूट जाला तशें कांयच ना। म्हाका तें हाड आसा कित्याक बाबाजी आमचो एक सिनियर आनी आमची सगळ्या 8 मेंबरांची एक वीश आसली की आमचो मोस्ट सिनियर वो सरपंच जावचो आनी खऱ्यांनीच उरलेली कितें कामां आसात ती आमी आशा बळगतात आमच्या वेल एक्सपिरियन्सूय आहा तो तेजे कडेन की उरलेली जितकी कामां आहात ती तो पार पाडटलो विदावट कोणाचें हें नासतना। म्हणून हांव तेजे कडेन मागता की खऱ्यांनीच तो आयज कदिलीर बसला म्हळ्यार गांवांक तो योग्य न्याय बघितलो। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर।